सगळीं उबी रावया आनी याज्ञिकांक येवकार दिवंक गीत गावया. T47 संतोषाच्या उल्हासांनी पेज नंबर 223. संतोषाच्या उल्हासांनी संभ्रमूया सगळीं आमी, जल्मा दिसो आनंदाचो सदांच वार्तेवा मायचो. Alleluia, Alleluia, Marik, Marik porkon diuya. Alleluia, Alleluia, Marik porkon diuya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. Amen. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. आपल्या आणि पेल्याच्या जिवाक मान दितले आमी गवाय. प्रितीच्या इश्टानो, उत्पत्तीच्या दुसरे अवेस्वरान देवान मातेच्या मनशाक रचलो आनी ताचे भितर स्वास घेतलो. हें आमकां मेळटा. आयचो सेवाधर्म ह्या एसावाचे मोत ओळखून आपले आनी पेल्याच्या जिवाचो मोग करूंक आमकां आपयता. कित्याक आमी देवाची रोसना. जिविताचें मोल ओळखूंक आनी ताचे जतनाय घेवंक आमकां कृपा ह्या मिसान मागुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज आख्खी पवित्र सभा आंकवार मारीच्या जल्माची परब समोर उमता. आनीक ह्या दिसाक आमी सगळीं मादर्स डेय समोर उमता. तर आयच्या मिसांत बो करून आमच्या आवयचो आमी उगडास करुया. आनी तशेंच आयचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार आसा. आपल्या आनी पेल्याच्या जिवाक मान दितले आमी गोवाय. डू नॉट किल हो इंग्लीश भाशेन कमांडमेंट आसा. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, जायते पावटी हांवें म्हज्या जिवाची हांवें काळजी घेवंक ना म्हूण दुसऱ्यांच्याय जिवाची म्हाका पडोवन वचूंक ना. तर ह्या आनी सगळ्यांत चुकीचो आमी ह्या खालतेपणी उगडास करुया, दूख धरुया आनी बरोबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सोर पोदेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हडो अपराध. ह्या पासत भागिवून सदांच सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Krista kaku
Moima deva kuhun sorgi, ali shanti tacha ista sausari. Service para deva sorgi charahaya, sarpat veda deva Bapa, ami tuka namaskar kortao, ami tuka निर्वाहस्ताव, तुझ्या तोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकांताव. मोहिमा देवा हाकून सोर्गी, आली शांती ताच्या इष्टांक संसारी. Somia Jesu Krista, Bapaच्या एकल्याच पुता, Somia देवा देवाची शिरी. तू संसाराचे पाप काहाताय, आमची काकूत कोर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय, आमचे मागणे ऐकून घे. मोहिमा देवा हाकून सोर्गी, आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती, देवा बापाची मोहिमेची सुख्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. मोहिमा देवा हाकून सोर्गी, आली शांती ताच्या इष्टांक संसारी. प्रार्थुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, हें मीस तूं आयकताय जाल्यार आयचे मिसान तुजें केरीत इंतेसांव तूं घाल. आयज आमी आवयचो दीस मनयता. तुजे आवय खातीर तूं माग. जिवी आसा जाल्यार बरी भलायकी, सोंपल्या जाल्यार सुर्गीचें सूख. तेच बरी तुजी कितेंय खासगी गरज आसा, तुजें मागणें आसा, कसलेंय टेन्शन आसा, प्रॉब्लम आसा, ह्या वेळार ह्या मिसांत तुजें मागणें बापा मुखार घाल. सोर्गीच्या बापा, आमच्या सोरवंडारा मनीस सोयम दिवचे खातीर ओगोणीत जाणवायेन आनी मोगान बागयोंत आंकवार मारेक तुवें जल्मांत हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी समोर उमताव. तुवें विचून काडलोले जेजूचे आनी आमचे आवय फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मोजत घेवंक भावार्थान बोरवाशान आनी मोगान वाडून वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. मिकयस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. पूण तूं बेतलहेमा एफ्राता जुदाच्या कुलां मदें तूं बो ल्हान. तरी इस्रायला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तांय जल्मतलो. तुजो ओरोम न्हूय आतांचो पूण बो पुर्विल्ल्या कालाचो. ते पासत जी जल्माक हाडची आसा ती जल्माक हाडीपुरयान सर्वेस्पर तांकां सांडून दितलो. उपरांत ताच्या भावा भयणीचो एक उरलोलो जमो इस्रायलाच्या पुता धुवांच्या एकवटांत परततलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवांचो प्रताप फांकोवंक तो तीर रावतलो आनी आपल्या
हिंडांक चरयतलो आनी ती भिरांती विणे रावतली कित्याक तेन्नातान तांची पदवी प्रितोमेचे शिमेचेर पुर्यान पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गायन करून जातलो. T19 हांव देवाची चाकोर्न, पेज नंबर 211. देवाच्या पुता मनशा स्वयं दिवच्याक मनशाच्या तारकाक घेवंक तुज्या कोसव्यात देव तुका विंचता तूं कबूल आसाय हांव देवाची चाकोर तुवें सांगलाय तशें म्हजी सवें गोडो हांव देवाची चाकोर तुवें सांगलाय तशें म्हजी सवें गोडो तुजो पूत जातलो दुखीचो मनीस अनात्मो तुजो दुखीच्या बालयान विणलोलो जातलो तूं कबूल आसाय हांव देवाची चाकोर तुवें सांगलाय तशें म्हजी सवें गोडो हांव देवाची चाकोर तुवें सांगलाय तशें म्हजी सवें गोडो. सगळीं उबी रावया आनी उद्गार गावया. B9 सवो श्लोक. Sorves barak zoy zoy sorves barak sorves barak zoy zoy sorves barak sorves barak zoy zoy sorves barak sorves barak zoy zoy Aki povit soba Écoute ton soir, soglia toshi porta, tizo ik vortrakta, sorves barak zoy zoy sorves barak sorves barak zoy zoy sorves barak sorves barak zoy zoy sorves barak zoy zoy सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या आनी दोन शास्त्रांतल्या एकल्यान तांचे वाद विवाद चलतात ते आयकून आनी जेजूक कांय बरे भाशेन जबाब दिलो ते पळोवन ताचे कडे विचारले सगळ्यां भितर पयली आज्ञा खंयची जेजून ताका जाप दिली पयली आज्ञा ही आयक इस्रायेला सर्वेस्पोर आमचो देव एकलो सर्वेस्पोर आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाचो सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या जिवाच्या बोडान सगळ्या तुज्या मोनान आनी सगळ्या तुजे शक्तीन तूं मोग करतलोय दुसरी आज्ञा ही तुजोच मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो तूं मोग करतलोय जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे Wakali tuka Krista.
मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज आमी 5व्या नोवेनांत आसा आनी आमचो आयचो विशय तुज्या आनी पेल्याच्या जिवाक मान दी. आनी हें म्हणटाना इंग्लीश भाशेन म्हणूंक जाता डू नॉट किल. हाजी सोजमणी आमी घेतल्या. सुरवातेकूच हांव सांगूंक सोदतां, कोणूय जावं, क्रिस्तांव हे मीस आयकोता, हिंदू मीस आयकोता, मुस्लीम मीस आयकोता, कोणूय जावं, आमकां सगळ्यांक देवान जिवीत दिलां हें आमी मानता. आनी हें जिवीत आमच्यान काडूंक आमकां अधिकार ना. नो वन हॅज अ रायट टू टेक हीज ओन लायफ, नीदर टू टेक अदर्स लायफ. म्हणजे आमच्यान आमचो जीव काडूंक कसोच जायना, ना म्हूण दुसऱ्यांचो जीव काडूंक जायना. हें गोट मनान दवरूंक जाय. आनी आयज तूं क्रिस्तांव कसो जेजूचो पाटलाव जाल्यार तुका अदीक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा तुजोय आनी दुसऱ्याच्या जिवाक मान दिवंक. आनी हांव कित्याक म्हणटा, आयज मादर्स डेवूय हेंवूय चिंतून म्हाका एक गोडणी उडगास येता. सांगूंक सोदिनासलो, तितली व्हडली गोडणी न्हय, खुशालकायेची गोडणी न्हय, पूण सांगूंक पडटा. हांव तेन्नाच त्या दिसांनी दियाकन जाल्लो आनी त्याच 2-3 म्हयन्या उपरांत म्हाका एक कॉल येता. आनी एक कॉल येता आनी सांगता एक तरणाटें ब्रादर तेन्ना आसलो, ब्रादर तूं जाणा ह्या इगोर्जीन हो भुरगो वावुरतालो, बरें कोत्तालो, फुटबॉल खेळटालो, ऑर्गनायज कोत्तालो, ताणें अकस्मात जीव दिलो, गोडार मेलो. राती बरो खेळलो, माय पायच्या सांगाताक फोन मारलो, कांयच गमूंक ना, पूण दुसऱ्या दिसाक पळयल्यार ताची कूड वयर आसली. सांगूंक पसून व्हडलें ना, पूण सांगता कित्याक ह्या भुरग्याक हांव वळखता ते भाशेन खुशाल भुरगो दीस रात ताचे सोशल फ्रेंड्स, फेसबुकाचेर इतले फ्रेंड्स आसले, ताचे वॉट्सॅपाचेर जायते तो डीपी आनी स्टेटस घालतालो. म्हाका दिसलें तो एक बरो खुशाल भुरगो, वळखतालो, चडसो भितरूच आसतालो, पूण ताचे फेसबूक अकावंट आनी दुसरें पळोवन दिसतालें ही इज व्हेरी सोशलायझींग. भोंवता दिसतालो आनी हांगा गेलो थंयसर फोटो काडलो, हांगा गेलो फोटो काडलो. लुकींग एट हीम एटलीस्ट फेस व्हॅल्यू आय थॉट दॅट ही इज अ व्हेरी आवटगोईंग पर्सन. आनी अकस्मात जेन्ना ताची खबर आयली, काळजाक दूख भोगली, कित्याक म्हजे सारको 2 वर्सां धाकटो आसतलो, म्हजे बारावयलो भुरगो सोंपलो. आनी त्या दिसाक हांवें मुद्दम दुसऱ्या दिसाक ताचें मरण आसलें, हेच भाशेन ताचो कूड देव मंदिरान दवरलेली. आनी हे वाटेन ताची आवय बापूय आनी भाव भयणां आसलीं आनी दुसरो लोक आसलो. हांव ताका पडून चड दुखी जावंक ना, पूण ते आवय बापायक पडून चड दुखी जालो, कित्याक हो भुरगो म्हजो फ्रेंड गेलो, येवचो ना. पूण हें दूख आवय बापाय रडटाली, ताची भयण धाकटी आनी ताचो भाव आनीक भाव आसले दिसता तेवूय रडटाले, कित्याक सोजमूंक ना. जेन्ना जालें 2-3 दीस जाले, हांवें विचारलें तुमकां कांय सांगूंक ना. ना फादर, कांय सांगूंक ना आमकां, मांयक पाय खबर ना. आनीक मां इतली रडटाली मोगाच्या भाव भयणीनो की ती गेल्ली, ताची पीस गेल्लो. बापूय रडो नासलो, पूण काबार जालो कसो, कित्याक तो रडो नासलो पूण भितरल्यान काबार जालो. भयण आनी दुसरे ताची रडटाली. आनी ह्या भुरग्याचे हांव सांगता कित्याक, एक पब्लिसिटी करूंक न्हय, पूण हांव सांगता कित्याक हें कोणाकूय जावंक शकता. आयज हांव उलयतां जाल्यार हें तुमकां आनी सगल्यांक, म्हाकाय बी लिसांव, इतले फेसबूक फ्रेंड्स आसोन फायद्याक पडोनात. इतले फेसबुकाचेर रावन, वॉट्सॅपाचेर रावन, इंस्टाग्रामाचेर रावन फायद्याक पडोना. इट इज बेटर टू हॅव अ गूड रियल फ्रेंड देन टू हॅव thousands ऑफ फेक फ्रेंड्स or friends that will be not useful to you at all. आमी कितें कोत्ता, डीपी घालता आनी वॉट्सॅपाचेर घालता, आमचे सगळें घालता आनी इतले लायक पडले म्हणटच आमी हॅपी जाता. ते लायक्स कोण घालता, कोणाच्यान घालूंक जाता. हांवें पयलें लायक घातलें, एम आय रियली नोईंग यू? नॉट एट ऑल. कितें पयलें लायक घायलें, एक कॉमेंट घातलो, गूड, यू आर लुकींग ब्युटिफूल, यू सुपर्ब, नायस, हें कोणाच्यान घालूंक जायना. तूं एका दिसाक घाल, एक आय एम इन द हॉस्पिटल, आय हॅव ब्रोकन माय लेग, फ्रॅक्चर्ड माय लेग, पळय कोण येता तो तुका मेळोंक, कोण येवचो ना. येयल्यार 2-3 जाण येतले, म्हणटले गेट वेल सून, गॉड ब्लेस यू, आय एम प्रेयिंग फॉर यू. दीज आर युअर फ्रेंड्स, दीज आर युअर वेल विशर्स.
आयज तूं पळे ह्या भुरग्यान जीव दिलो म्हाका दिसता ताका कोण रियल फ्रेंड आसूंक ना आसलेले जाल्यार पासून ताच्यान सांगूंक जावंक ना ही कूड नॉट कन्फायड हीज प्रॉब्लम्स विथ हीज फ्रेंड्स आयज हांव म्हणटलो पोतून हॅव 1-2 good friends. Better to have 1-2 good friends than have thousands of useless friends or friends which will not come to use when you really require them. आयज ही गरज कित्याक आयज हांव म्हणटा आसतना जेजू म्हणटा तुजो मोग करता तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर जेजू म्हणिना पेल्याचो मोग करता तसो तुजो मोग कर चॅरिटी बिगिन्स एट होम नॉट नेबर्स प्लेस तूं तुज्या घरान तुज्या फॅमिलीक बरो राव शेजाऱ्याक बरो राव थंयसर संबून जातात म्हजो फ्रेंड दिल्ली आसात कलकत्ताच आसा हांव सावथाक आसा म्हजे सगळे फ्रेंड कॉलेजींतले नॉर्थाक आसात ते येतले काय एक शेजाऱ्याक तुजो फ्रेंड ना एक गांवांत तुजो फ्रेंड ना पूण तुजे सगळे फ्रेंड भायले हांव भुरग्यांकूच म्हणिना व्हडल्यांकूय म्हणटा कित्याक सगळीं आतां आमी फेसबुकार आसता आनी इतले लायक्स जावना डिप्रेशनान वचची गरज ना कित्याक ते सगळे आतां कोणाकूय फ्री आसा नेट कोणूय मारता लायक करता बट आस्क युअर सेल्फ टुडे कितले म्हजे बरे फ्रेंड आसात जंयसर हांव शेअर करूंक सोदता आनी मोगाच्या भाव भयणीन एक गोड मनान दवरात कितेंय शेअर करता जाल्यार शेअर करात कितेंय काळजान दवरी नाकात दुसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणीनो हांवें सांगलां कल्चर ऑफ लायफ कोणूय क्रिस्तांव मनीस आनी कोणूय धर्माचो जावं तुका सत्याना तुजो जीव काडूंक भोव करून सुसायड टेंडन्सी जाल्या व्हडले व्हडले सुपरस्टार्स व्हडले व्हडले पयशेकार सुसायड करता हांव नको कित्याक इतलें फॅन फॉलोईंग आसतना कितें जाता तें हांव म्हणिना कितेंय तरी जाता ताका लागून जाता आय एम नॉट जजींग देम आमी जज करचें न्हय वो स्वर्गार वेतलो वो हांगा वेतलो ना ताचे विकनसा प्रमाणे घडये ताणें दिलें पूण आयज तावन आमी निच्यो करुया जेन्ना म्हाका असली टेंडन्सी येता जेन्ना म्हज्या मनान येता सायबा जालें काबार म्हज्यान आनी सोसूंक जायना तेन्नाच तूं देवा मुखार बस द वन हू नील्स बिफोर गॉड कॅन स्टँड बिफोर एनी एडवर्सिटी एनी प्रॉब्लम एनी सुसायड एनीथींग नील बिफोर गॉड म्हणजे प्रे बिफोर गॉड एंड यू कॅन स्टँड बिफोर एनी लायफ सिट्युएशन मोगाच्या भाव भयणीनो दुसरे सुवातेर आमी कोणाचोय जीव काडूंक जायना जीव घेवंक जायना जीव काडूंक जायना 3 भाशेन आमच्यान जीव काडूंक जाता हें गोट मनान दवरात आनी सांगता कित्याक आईच्या मानामेंताक लागता पयले सुवातेर मर्डर कोणाची आमी मर्डर करूंक जायना कोणी तर प्लॅनिंग करता आनी तुका सांगलां यू आर ऑल्सो पार्टनर इन दॅट मर्डर तुका तूं जाणा कितें जाता हांगा कितेंय तरी घडचें आसा तो मारचो आसा कोणाक तरी यू हॅव अ ड्युटी तुका जबाबदारी आसा ना तर तूं जाणा आसतना तुवें सांगूंक ना तूंय जिम्मेदार तूंय बी रिस्पॉन्सिबल दुसरे सुवातेर मर्डर सेकेंड अबॉर्शन आमी जायतीं जाणां पळयता कोत्ता तोच गुन्यांवकारी न्हय पूण जो कोण आयकता जो कोण ताका एडवायस दिता जावं दोतोर नर्स कोणूय घरचो मनीस तोय बी पातकान पडटा तोय बी जबाबदारी जाता एका क्रिमीचो एका हत्याचो तर जाणा जात मर्डर अबॉर्शन आनी तिसरें जावन आसा युथनेजिया जायते फावटी आमी जाणाव आमची जाणटी घरांत आसता कोणूय एडवायस करता आसतलो आतां कितले पयशे पडटले तुमकां आतां ट्राटामेंट कितलो आसा जायतीं वखदां आयल्यांत मारुया दॅट इज कॉल्ड युथनेजिया म्हणजे कांय जायना ताका लागून मारपाचें जावं जाणट्यांक कोणूय आसा तांकां असली चाल गोंयांत घडये ना पूण दुसरे कडेन आसा असलें तरी तुवें आयकलां वा तुवें केलां जाल्यार आमी बोगसोणें मागुया वा कोणूय करूंक सोदता आयज तुमी आयकता हें म्हजें प्रवचन तुमकां एक नॉलेज कशी इफ यू आर पार्ट ऑफ एनी मर्डर ऑर हर्ड एनी डिस्कशन कोणें आयकलां जावं अबॉर्शन जावं युथेनेजिया आयज तुवें सांगपाक जाय हें आमच्या धर्मा प्रमाणे रॉंग आमच्या धर्मा प्रमाणे कित्याक एक नॅचरल रॉ स्वयंबीक कायदो आमी आमचो जीव घेवंक जायना आनी आमी दुसऱ्यांचोय जीव घेवंक जायना तर मोगाच्या भाव भयणीनो हांव सांगता कसलीय पातकां आसत ताका लागून कुमसार आसा बोगसणी आसा हांव व्हडलो पातकी जावं हांव सेरमांव सांगता आसतलो हांवूय पातकी हांव सदांच म्हणटा हांवूय पातकी पातो केले एक निच्यो कोर कुमसार आसा
सगल्यांक कुमसार आसा. एक कुमसारांतल्यान म्हज्यान भाग्योवन जावंक जाता. म्हज्यान एक नवो निर्णय घेवंक जाता. जालें पातोक हें जालें. कुमसार जातलो आनी परतून एक नवें जिवीत जियेतलो. जें कुमसारान सांगलां तें बोगसोता, सोसमोता. कित्याक जायते पावटी म्हणटात, फादर हांवें कुमसार केलें पूण तें पातोक उरलां ना. निचोव केला, बरे भाशेन तयारी केल्या, तें पातोक उरोंक ना. तें पातोक देवान बोगशिलें. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, हें जावन आसा जीव घेवप. हात्यारां उजा करून जावं कितेंय करून आमी जीव दुसरे भाशेन घेवंक जाता. आनी व्हडलें हात्यार जीव घेवपाचें म्हणल्यार आमची जीब. जो कोण आपली जीब कंट्रोल करता तो आपलें जिवीत बरें जियेता. वन हू कॅन कंट्रोल हीज टंग, हीज वर्ड्स कॅन कंट्रोल हीज लायफ, हें आमी म्हणोंक जाता. तर आयज तुका विचार, हे जिबेचेर तुका कितलो कंट्रोल आसा? दुसऱ्यांचें कितें आयकलें तुवें, सांगलें, पेपर कशें सांगलें ना. आमकां जाणा जावंक जाय, एवरीबडी हॅज अ रायट टू हॅव गूड नेम. हांव जाणा तो वायट मनीस, पूण हांवें सगल्यांक सांगची गरज ना. ताका सांग वचून. पूण कितें जाता, आमी सगल्यांक सांगता आनी जाका कळोंक जाय ताका सांगना. आयज निच्यो करुया, मर्डरूच करचो ना, गोडे दुसरे वस्तू करचो ना, पूण ही एक व्हडली मर्डर. तूं एका मनशाच्या बऱ्या नांवाची खेळटा. विचार, बाबा हें आयकलां ती खबरो, हांवें खरेंच काय? आनी खरेंच जाल्यार पासून म्हाका कसलो अधिकार आसा सगळ्यांक सांगोंक? जावं कोणाचें नांव जावं, पाद्रीचें नांव जावं, माद्रीचें नांव जावं, तुज्या शेजाऱ्याचें नांव जावं, तुज्या पुताचें, धुवेचें. वी कॅनॉट, हांवें काली म्हटलां, वी कॅनॉट वॉश आ डर्टी लिनन आवटसायड. तुका विचारूंक जाय ताका विचार, पूण सगल्यांक सांगलें. एक पोस्टर येयलो, एक व्हिडिओ येयलो, वॉट्सॅपाचेर घातलो 10-20 जाणांक, 12-100 जाणांक. तूं एका फॉरवर्डाचेर कितल्या जाणांक त्रासान घालता तें पळय. तूं एका तुज्या उतरांतल्यान कितल्या जाणांचें नांव पिड्ड्यार करता तें पळय. आयज म्हणटा हांव, जेन्ना म्हज्या जिवाचो आनी दुसऱ्यांच्या जिवाचो मान दिता जाल्यार जिबेचेर कंट्रोल कर. तूं वॉट्सॅपाचेर, फेसबुकाचेर कितें घालता ताचेर कंट्रोल कर आनी तूं एक बरें जिवीत जियेतलो. शेवटाक मोगाच्या भाव भयणीनो, कालच्या दिसाक आमी पळयलें LIC, लायफ इन क्रायस्ट. आयज तसलेंच हांव कितें घेवन आयलां तें म्हणल्यार JIO. आमी जायतीं जाणां सीम कार्ड उजार कोत्ता. जियो म्हणल्यार कितें, लीव. आनी बरे भाशेन जियेतले जाल्यार JIO हाचेर आमी नदर मारुया. पयलें कितें, जे म्हणल्यार कितें, ऑलवेज हॅव जीजस एज युअर सेंटर. जे मिन्स जीजस. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, हें सदांच उडगासुरा. कितली तुका टेंडन्सी येवं, कितेंय वायट करूंक, जीव काडूंक पासून टेंडन्सी आयली, हातून रॉंग ना. कित्याक जायते जाण डिप्रेशनान वेतात. थोडे मायल्ड डिप्रेशनान वेतले, थोडे एक्यूट डिप्रेशनान. मनांत आयलें म्हूण वायट न्हय, पूण जेन्ना तुका मनांत आयलें तेन्नाच एक निश्चय घे, हांव मागणें करूंक वेतलो. हांव एका पाद्रीक सांगतलो, एक बरें कावन्सिलींग करतलो. बिकॉज आय ऑलवेज बिलीव we can advise you, counselors can counsel you, doctors can medicate you, but only one person who can heal you is Jesus. And I believe in that. हांव सत मानता, बिस्तो सांगोना. The one who kneels before Jesus, kneels before God, can stand before any problem in life, any problem. Maybe it is suicide, maybe it is depression, maybe it is financial problem, कसलेय problem आसूं, sit before the Lord. Kneel before the Lord and you'll stand before the problem. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक साम आसात ते म्हणचे Psalm 34:18. आनी तें कितें म्हणटा, खोंतोवलेल्या काळजा सोवे देव सदांच लागीं आसा. आयज तूं कसलेंय तुज्या जिवितान प्रॉब्लम आसा, जावं तुज्या भुरग्यांचें प्रॉब्लम, पयशांचें प्रॉब्लम, सर्विसेचें कसलेंय तुका प्रॉब्लम आसा, हो साम मूड. Psalm 34:18. The Lord is near to the broken-hearted person. The Lord is near to the hopeless person. जेजू देव लागीं आसा जाची काळजान दुखवल्यांत, तांची मनां उचांबळ आसात, देव आसा. स्तोत्र 34:4. The Lord is close to the broken-hearted people. विसर नाकात. Psalm 34:18. जे जाली. दुसरें आसा तें आय. म्हणचें कितें, आय, माय सेल्फ, माय फॅमिली.
आय माय सेल्फ माय फॅमिली. जेजू म्हणटा तुजो मोग कोत्ता जसो पेल्याचो कर. जेजू म्हणिना पेल्याचो मोग कोत्ता तो तुजो. सो यू आर द सेंटर. जसो तूं मोग करिना जाल्यार तूं दुसऱ्याचो मोग कोत्चो ना. एक बायल आसली आमकां, हांव इगोर्जीन आसतना जायते हेल्प कोत्ताली. कितें सांगूंक जाय ती एक सांगूंक जाय आसलें, ती रोखडेंच तुजें काम कोत्ताली. शेजाऱ्याक गांवांतूय पावताली. कितें कॉन्टेक्ट जाल्यार ती एक सांगूंक जाय जाल्यार सांगतालें. हांव केन्ना ताच्या घरा एका दिसाक ताच्या चेडवाक मेळ्ळो. तुजी माय आमकां कितली हेल्पफूल, खरेंच हेल्पफूल, कितेंय काम कोत्ता, कोणाकूय हेल्प करूंक जाय कोत्ता. आनी हे चेडवाची उतरां आयकात. फादर, वॉट इज द यूज टू बी हेल्पफूल इन द वर्ल्ड एंड नॉट एट ऑल बी अ हेल्प इन द होम. कितें उपकारता आख्ख्या गांवांत तुमकां हेल्प कोत्ता, आख्ख्या सगल्यांक हेल्प कोत्ता आनी घरांत हेल्प करिना. सगल्यांक रांदून दिता पूण घरांत रांदिना. सगल्यांक टायम दिता पूण घरांत टायम दिना. इतले कॉन्टेक्ट तुमकां हेल्प कोत्ता पूण घरांत हेल्प करिना. कसलो फायदो? आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, चॅरिटी स्टार्ट्स फ्रॉम होम, नॉट फ्रॉम नेबर्स प्लेस. आयज तुज्या घरांत विचार, हांव खरेंच घरांत रावता, इतल्या जाणां लागीं चॅट कोत्ता, घरांत एक तरी मिनट उलयता, इतल्या जाणां हांव टायम दिता. म्हजे फ्रेंड्स घरांत नात, पयस पयस आसात वॉट्सॅपाचेर फेसबुकाचेर, पूण घरांत हांव एक जाप काडिना, एकाच रुमांत रावन आसा. तर आई म्हणल्यार तुजी काळजी घे. दोतोरा लागीं तूं वच. घरांत कोणी दुयेंत आसा तांकां दोतोरा लागीं व्हर, दुसऱ्यांक दोतोरा लागीं मागीर व्हर, गरजेचें. पूण तुज्या घरांत तुजो घोव बरो ना, तूं दोतोरा लागीं व्हरोना. तुज्या घरांत भुरगीं बरीं ना, तूं दोतोरा लागीं व्हरोना. तूं बरो ना, तूं गुडी घेयना, फायदो कितें? ना, म्हाका देव पळयतलो ना. गॉड हेल्प्स दोज हू हेल्प देमसेल्फ. तुका डायबिटी आसा, टायमार टायमार गुडी घे. तुका प्रेशर प्रॉब्लेम आसा, टायमार टायमार घे. तूं दुयेंत आसा, तुजो काळजी घे. देव म्हणटा तुजो मोग कोत्ता तसो तुज्या पेल्याचो कर. तुज्या गोचांचो मोग कोत्ता तसो पेल्याचो कर. तुज्या गोरचीं पयलीं, दुसरी मागीर पावतली, गोरचीं पयलीं. तुजें जिवीत पयलें आनी मागीर JIO. थर्ड थिंग इज अदर्स. जेन्ना जेजूचो मोग कोत्ताय तेन्ना तुजो मोग कोत्तलो. तुजो मोग कोत्ता तसो तुज्या गोच्च्यांचो कोत्तलो आनी गोच्च्यांचो मोग केलो म्हणटूच तूं दुसऱ्यांचो कोत्तलो. दीस इज अ मॅन ऑफ इंटेग्रिटी. हो जावन आसा खरो मनीस. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या गोच्च्यांचो मोग करुया, दुसऱ्यांचो मोग करुया. हे भाशेन हो 5वो मानामेंट आमी बरे जियेतले. म्हजो मोग कोत्ता तसोच म्हज्या पेल्याचो मोग कोत्तलो. म्हज्या जिविताक मान दिता तसो हांव पेल्याचो मोग कोत्तलो. शेवटाक हांव परतून सांगता, साम 34:18. 34:18. साम 34:18. जो कोण दुखवला देव तांचे लागीं आसा. द लॉर्ड इज नियर टू द ब्रोकन हार्टेड, टू द पीपल हू फील दे आर होपलेस. आयज माय मारेची आमी जल्माची परब कोत्ता. जेजूच्या सांगाताक सगल्यांनी जेजूक सोडलो, पूण जेजूच्या सांगाता फ्रॉम वूम टू द टूम, कुसव्यान तावन मोरणांत आनी फोंडांत निकिपी एकच बायल आसली, ती म्हणल्यार मारिया. आयज आमी मारयेचें जिवीत आमकां सांगुया. तुका तर एकसुरो फील कोत्ता जाल्यार कोंत हातान घे, मागणें कर, रोजरी कर, तेस कर आनी तुका शक्ती मेवतली. जेन्ना हांव म्हज्या जिवितान भिरांत येता तेन्ना हांव जेजू मुखार बसतां. एक तेर्साचो कोण म्हणटा, मारयेक उलो मारता आनी म्हाका जायतो आदार मेवता. अशें न्हय की आमकां भिरांत येना, आमकां टेंशन जायना, सगल्यांक जाता. एवरी वन गोज थ्रू डिप्रेशन, बट यू वॉन्ट टू बी विक्टोरियस, बी बिफोर द लॉर्ड. तर हेंच करूंक मारिया आमकां सांगता, हेंच करूंक आमकां जेजूचीच कृपा ह्या मिसांत मागुया. आमेन. सगळीं आमी उबी रावया. आमचो बावाट व्हडल्यान आमी उच्चारून म्हणुया. सोत मानता देवाक, सोर पोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं संभवलो, आंकवार मोरयताय सोलमलो, पोंच प्लतकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पोतवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तोय तांची जिवी आनी मेल्ल्यांची मुंचबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी
ह्या वेळार बापा मुखार घालुया. धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र सोबेक जिवाळपणान मार्गदर्शन दिवंक तांकां कृपा मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे तू ऐकून घे. आमचे मागणे तू ऐकून घे. राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्या स्वताचो फायदो सोडून पेल्याक बरेपण दिवंक देवाची कृपा तांकां मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे तू ऐकून घे. आमचे मागणे तू ऐकून घे. आल्यां वाडो सिंकऱ्यां वाडो सांखळे तळ्यापान आनी पातनी मोरोड रावतल्या कुटुंबाचेर देवाची उपोट बेसांवां मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे तू ऐकून घे. आमचे मागणे तू ऐकून घे. कोविड-19 पिडेचेर जोयत व्हरूंक जायतीं वावुरतात. तांकां देवाची राखण मागुया. दयाल बापा, आमचे मागणे तू ऐकून घे. आमचे मागणे तू ऐकून घे. खेरीतपणी आमी मागुया. आयज आवयचो दीस समारंभांत सगळ्या आवयां खातीर जे आपल्या भुरग्यां खातीर त्रास सोंसतात, जांकां भुरग्यांचें देणें ना, आशेतात, जांचे भुरगे मेल्यात ताका लागून दूख जाल्या, जे आवयो पिडेंत आसात, सगळ्या भाव भयणां खातीर मागुया जीं जिवीत सोंपोवपाचे ताळणेंत घुस्पल्यात, निराशीपणान जिविताक कोबार करूंक चिंतात. आमची कास्कूय गरजो, आमकांय कसलें टेन्शन, कसलेंय प्रॉब्लम आसा ह्या वेळार मागुया. सर्वेस्परा देवा, आमची मागणी तूं आयकून घे आनी आमकां कितें बरें तें फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C34 तुझे आदीन मोगाल जेसू, पेज नंबर 42. Kut-kutit kalsa saiba, betoni kota duka. Kut-kutit kalsa saiba, betoni kota duka. Dulce Gesù, ai samci calza corita, ducia moga nuti ulpai, ducia moga nuti ektai, kut-kuti calza saiba. Betoni kota duka. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पोदेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. बो मोगाळ बापा,
व्हडा मोगान आंकवारीच्या कुसव्यान आमचे मनीस सोयम घेतलोल्या तुज्या पुतान आपले आवयचे आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकांच्या सोर वोंडावण्यांतली निवारूं, दिसान दीस अदीक पवित्र करूं, आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचें जिणेचें समर्पण आपल्याच समर्पणान घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं. ही आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुझे सवे आसूं, आमची काडसां उबारोया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काडी आनी सोर ताई आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हे पोरबेच्या समयार निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताड्यान आमी तुका वाकाणटा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची तियावय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमचेय ताडे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. संसार बोल्यात तुझ्या वैभवान. उत्सर्गीत तुका सोय सोय, उत्सर्गीत तुका सोय सोय, सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गीत तुका सोय सोय, उत्सर्गीत तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसून वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचे हे रगत. पातकाचे बोगसणे मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते वारोतले. हे म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गुटपूर गोटुया. तुझ्या कुसारानी पुनर्जीवनपणां वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे पाप सेवा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरो सदून मेल्यान ते सगळे आमच्या मेलेल्या भाव भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागुतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पुरजुळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची क्रेद भाशेन सगल्या आमच्या चिंचणकार भाव भयणांची, सगलीं भायल्या गांवांनी वावुरतल्यांची, सर्वय आमच्या गोंयच्या लोकांची ही सगळी कोवीद पिळा जे जायते आमचे भाव भयणांक सुस्तात तांची सगल्यांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माई संगती, बायगून धूम दुतां, बायगून पाद सेवाज आनी सोर काळींत कमानवल्यान ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकांय फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. People can counsel us, doctors can medicate us, but only Jesus can heal us. थोड्या जेजूच्या उतरांतल्यान ताणेंच मागणें शिकयल्या तें म्हणून आमकां कृपा मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मुडे आनी आयज तूं आमकां जण एकल्याक म्हणटाय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर.
देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. Psalm 34 verse 18. दुखोलोल्या काळजा सोवे हांव आसा. हो जेजू आमी ओत्मीक वाटेन आमच्या काळजान घेतल्या. तर शेळयेच्या जेवणांत आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू सोवे पवित एकवट. म्हज्या मोगाला जेजू, तूं भोव पवित संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. हांव सगळे वस्तू परस तुजो अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत आनी काळजांत घेवंक ओगत्रेकतां. तुका म्हजो भोव पवित संस्कारा रुपान घेवंक जायना देखून आत्मीक रुपान म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या वरी हांव तुका वेंगयतां आनी म्हाकाच पुनोनपणी तुका एकवटायतां. तुजे सोरशिल्लो वेगळो सोरूंक नाका, केदींच निर्मी नाका. आमेन. कम्युनियनच्या वेळार गीत गावया. D12 ये तू पेज नंबर 53. Kushal monan kalzan boktin Korya boson korya chevo. Kushal monan kalzan boktin Korya boson korya chevo. Ye tu Jesu amche mode sa samka udor jive. Sa bolidan din wasnicie odmiak ciewan godajcie. Ekon tu ciam cie orpon bapak pavoyam ci boson. Kushal monan kalzam boktin Korya boson korya cevon. Kushal monan kalzam boktin Korya boson korya cevon. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मल्ली बागयोंत आंकवार मारिया आख्या संवसाराचो बरवसो आनी मनशाचे सोडवणीच्या फांतें म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनीस सैमान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक अंतरुंक सोदूंक बावर्तान ताका आपलो सोरवंडार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाळ जिवंक समस मनशांच फावो कर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वाव धंद्याचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आयच्या दिसाक 3 वस्तू आमी नियाडल्यात. JIO जिवितान जेजूक पयलो दवरात. One who kneels before Jesus can stand before any problem. I म्हणल्यार I and my family. दुसऱ्यांक आदार दिवंक सोदता, तुजो आनी तुज्या फॅमिलीचो पयलो आदार कर. आनी O म्हटल्यार आदर, तेन्ना सगळ्यांक पाव. हेंच करूंक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत गावया. T15 दोर्याच्या तारार नोमान पेज नंबर 208.
दिवासाचे सायबिणी आमचे खातीर विनोती कोर. Kristan basaila te amka favor saucia. सर्वेस्परा देवा बो बागयोंत आंकवार मारयेक आयज भोगतीन आमी वंदितां. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसान दीस ओदीक कुरपेन बोर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. देवाचो आदार आसून सदां काल आमचे ताय. Amen. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सोमेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. शेवटाक गीत गावया. T39 नोमान तुका स्वर्गाचे माराणे, पेज नंबर 220. Noman tuka sorgachi marani, Noman tuka bodviachi saibini, Taharo kamto tuchi sunup solo, Ani uswat sosarak prokaslo. Sontos tuka voi bovi akvari, Sontos sanon sogliavon sondori, Ahanon tuka posurek marani, Amche katir Jesu ke magne.